जेन्ना तुमच्या मुखार उलयता तेन्ना काळजाक खूब दुख भोगता आनी दुख इतल्या खातीर की गेली 1.5-2 वर्सां कंटिन्युअसली आमी जर गोंयकार जेन्ना न्यूज पेपर काडटात जावं आमचो फोन उगडटात तेन्ना आमकां कंटिन्युअसली लास्ट 2 वर्सां डेली एक न्यूज सातत्यान पळोवपाक मेळटा तो म्हणजे फॅटल एक्सिडेंट की गोंयान अमके जाग्यार एक्सिडेंट जालो 2 मनीस मेले 1 मनीस मेलो अशे कितलेशे गोंयकार लास्ट कंटिन्युअस म्हणजे म्हाका दिसता कमीत कमी 500 ते 600 गोंयकार गेल्या 1.5-2 वर्सां गोंयकारांनी गेल्या 1.5-2 वर्सांनी आपलो एक्सिडेंटान जीव गमायला आनी ह्या सगळ्या फाटल्यान जेन्ना आमचो तरणाटो आज गोंयचो तरणाटो जॉबा खातीर दीसभर झडटा आनी सांजचो जेन्ना अशे एक्सिडेंट जाता आनी त्याच एक्सिडेंटान तांचो जीव वता आवय बापायचेर कितें संकट येता आसतलें हो जर विचार केलो जाल्यार म्हणजे आपशींच तुमच्या दोळ्यांनी दुकां येवपाकच जाय कित्याक जेन्ना आमी गोंयकार भुरगे म्हणटात की मुखार वचपाक जाय गोंयकार भुरग्यांनी आमचे गोंयचे आनी आमच्या देशाचें नांव मुखार काडपाक जाय हो विचार प्रत्येक आवय बापायचो आसता प्रत्येक आवय बापूय तांच्या खातीर एक स्वप्न पळयता पण होच तरणाटो भुरगो जेन्ना आमच्या सरकाराच्या अकार्यक्षमते खातीर सरकाराच्या नेग्लिजन्सा खातीर सरकाराच्या कमीपणा खातीर जेन्ना आमचो होच तरणाटो आपलो रस्त्यार जीव गवयता तेन्ना म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकाराच्या दोळ्यांत दुकां येता खंय तरी विचार करपा सारको टायम आसा आमचो सीएम एक सायडीच्यान अनएम्प्लॉयमेंट थांबोवपाक तांच्या कडल्यान जावना कित्याक गेली 11 वर्सां हें सरकार आमचें सत्तेर आसा भारतीय जनता पार्टीचें सरकार सत्तेर आसा आनी ह्या टायमार तुमी जर फिगर पळयत अनएम्प्लॉयमेंटाचे जाल्यार ते वर्सान वर्स वाडत आसा आनी हेच यूथ जेन्ना दीसभर आपले जॉबा खातीर खटपट करतात आनी रातचे तांकां खंय तरी अशा एक्सिडेंटांनी मरण येता म्हाका भारतीय जनता पार्टीची स्टायल जावन गेला आनी म्हाका दिसता चड करून आमचे प्रमोद सावंत जेन्नाच्यान सीएम जाला ताजी एक स्टायल जावन गेला की खुबशे प्रॉमिसीस करप तांचे प्रॉमिसीस जर आमी याद करपाक गेले आनी जर आमी कितले फुलफील जाल्यार पळोवपाक गेले जाल्यार म्हाका दिसता एक 2-4% वयर ते फुलफिलमेंट आसपाक ना सो हो जो प्रॉमीस आसा तोय त्याच पद्दतीचो आसा सीएमाक जे बेजीक हे आसा अल्कोमिटर मागीर तुजे रेग्युलर ट्राफीक मॅनेजमेंट हे सोडल्यार आनी उपायच म्हणटा आमच्या सीएमा कडेन ना आनी बरें दुसरी गजाल आनीक आसा जेन्ना एक्सिडेंट जालो एखादो एक्सिडेंट जालो की त्या मनशाक इमिजिएट बेसिसाचेर शिफ्ट करून जावं गव्हर्मेंट जावं हे प्रायवेट हॉस्पिटलान शिफ्ट करपाक हे ऑप्शन आज ना कित्याक खुबशे प्रायवेट हॉस्पिटल लागीं आसता आनी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल पयस आसता पण एक्सिडेंट केस जालेल्यान ताका प्रायवेट हॉस्पिटलान व्हरपाक मेळना आनी ते व्हरनात एम्बुलन्सीस म्हणून म्हाका दिसता आमचे दिल्ली गव्हर्मेंटान जेन्ना आमचें सरकार दिल्ली नाशिल्लें तेन्ना एक इजी हें काडिल्लें की एक्सिडेंट केसीन खंयच्याय प्रायवेट किंवा गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान व्हेलें की ताजो ट्रिटमेंट फ्री ऑफ कॉस्ट करप हें सरकाराचें पावल आशिल्लें हांव मागता आमच्या दिल्ली सरकाराची कितलींशीं अशीं पावलां म्हणजे फरिश्ते जे आशिल्ले म्हणजे खंयचेय सिविलियन जो मनीस आशिल्लो तो जेन्ना एक्सिडेंट जालो की लोकांक घेवन जो वतालो ताका फेलिसिटेट करपाचें काम आमच्या सरकारान केल्लें अशे खुबशे मेजर्स म्हाका दिसता खरें तर आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराक कॉपी करपाची संवय आसा पण ते कॉपी करप आनी ते बरे भशेन ज्या भशेन एक्चुअल हें आसा तेका इम्प्लिमेंट करप हें अजून तांकां जमना हांव मागता आमच्या सीएमा कडेन ताणें कॉपी करची आनी आमची जाता तितली ताणें कॉपी करची कित्याक आमी आयलाच ही सिस्टम बदलपा खातीर आमची पार्टीचो जल्मच जाला ह्या सिस्टम बदलपा खातीर ताणें आमी आपणायले कितलेशे प्रोजेक्ट आमी म्हणचेय ना आमी पब्लिकली हाच्या मुखार केन्नाय म्हणचें ना की ताणें आमचें कॉपी केलें आनी हें काम केलें आमकां बरें दिसतलें आनी आमी ताजे बद्दल तांकां सदांच कॉंग्रेच्युलेट करतले अशे कितलेशे उपाय जे दिल्ली गव्हर्मेंटान एक्सिडेंटा टायमार इम्प्लिमेंट केल्ले ते ताणें इम्प्लिमेंट करचे आनी गोंयच्या लोकांक म्हाका दिसता खंय तरी तांची सेफ्टी ताणें एन्श्योर करचे हें हांव तांचे कडेन मागतां सरकार कंटिन्युअसली खूबशे प्रयत्न करता पण ते प्रयत्न खंय तरी कमी पडटा आनी ते कमी पडटा हें आमकां प्रत्येक दिसाच्या न्यूजांतल्यान दिसून येता
म्हाका दिसता फक्त कन्झिक्युटीव आमी जर तिसरे वर्स हे कन्झिक्युटीव वर्स आसा की ज्या टायमार सरकाराचे पॉलिसीज येवपाक जाय आशिल्ल्यो आतांय असेंब्ली चालू आसा आनी असेंब्लीन आमी पळयत जाल्यार सरकाराची पॉलिसी तयार जावपाक जाय आशिल्ली आनी ती डिस्कस जावन ती पास जावपाक जाय आशिल्ली पण म्हाका दिसता सरकाराचे गेल्या 3 वर्सांत 11 ज्यो जेनेरीक एक्शन्स आसा त्यो सोडल्यो जाल्यार आनी कांयच एक्शन म्हाका हें सरकार घेतना दिसना म्हणून हांव मागता ह्या सरकारा कडेन की तांच्यांनी जे आमच्या भुरग्यांक युथाक गेली 2.5-3 वर्सां हे रस्त्यार जे मरण दिवपाचो सत्र चालू केला तें सत्र खंय तरी सरकारान बंद करपाक जाय प्रॉपर एक्शन्स घेवन म्हणजे ह्या एक्सिडेंटा फाटल्यान स्पीड ही एक कारण आसपाक शकना रस्त्या वयले फोंडकुले रस्ते पाड रस्ते अशी कितलींशीं कारणां म्हणजे अनप्लॅन्ड पद्दतीन जो आतां डेव्हलपमेंट चालू आसा जावं इनकम्प्लीट रस्ते जे आसा इनकम्प्लीट इन्फ्रास्ट्रक्चर जो आसा ताज्या खातीर जे सर्वीस रोड काडिल्ले आसा अशी कितलींशीं कारणां ह्या एक्सिडेंटा फाटल्यान आसा ती सगळीं कारणां म्हाका दिसता सरकारान लक्षांत घेवन हाजेर एक प्रॉपर एक्शन घेवपाक जाय अशें आमकां दिसता जशें जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर जो इनकम्प्लीट आसा तो इन्फ्रास्ट्रक्चर पळयत जाल्यार म्हाका दिसता तो इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यान जे सर्वीस रोड जशें हांवें पयलीं सांगलें तशेंच सर्वीस रोडांतल्यान खुबशे डेंजरस एक्सिडेंट आतां जावपाक लागला ताजेर जे रस्ते क्वॉलिटी आसा रस्त्याची ती क्वॉलिटी खातीरय एक्सिडेंट जावपाक लागला हे सगळे जर फॅक्टर आमी पळयले आनी हेच फॅक्टर आमच्या गोंयच्या तरणाट्याचो जीव धोक्यान घालपाक लागला हांव मागता बा पीओ कडेन ताणें आमकां गेल्ल्या काही दिसांनी म्हणजे एक वीक जर आमी पळोवपाक गेले आमी एकच विकाचे काडला गेल्ल्या 1.5 वर्साचो जर डेटा घेवन बसपाक लागले जाल्यार आमकां फूल डे हांगा बसून ते डिटेल्स दिवपाक पडटले पण ते करनासतना गेले एक आठवड्याचे डिटेल्स जे एक्सिडेंटान जे आमचे गोंयकार भुरगे तरणाटे ह्या संवसाराक अंतरले तांच्या बद्दल म्हायती दिवपाक पीओ कडेन मागता गोवा पळया राज आमचें इतलें ल्हान राज आनी हांगा एक फूल फ्लॅज गव्हर्मेंट आसा फूल फ्लॅज गव्हर्मेंट कितलो बजेट आसा फॉर ट्रान्सपोर्ट फॉर PWD एवरीथींग पण तांचें लक्ष ह्या रस्त्यार सेफ्टी ऑफ पीपल हू वोटेड फॉर दीस गव्हर्मेंट इज नॉट देयर they don't have any care for the people who are dying and every day facing a trial on the roads. Tanka, once they are in government, they are very happy with their governance, but they are not actually promoting any goodwill for the people. Unemployment is one issue, but road safety is also a very important issue in Goa. तुका खबर आसतली फाटली ते पळय स्मार्ट सिटी पळय चलताली तेन्नाय for the smart city only they did not have enough provision for safety. त्या होणकुले बांदताले ते होणकुल्यार वचून लोक पडटाले आनी ते मेले कितले जाण आनी अशें करून आतां सबंद गोंय पळयलें जाल्यार देर इज एब्सोल्यूट नो केअर तूं पळयलें जाल्यार दे मेक speed breakers but they will not paint those speed breakers. There are potholes, they will not fill those potholes. ते तशेंच सोडलेले आहा तुम्ही जाता ते तुमचे ओन स्वता तुम्ही केअर घेवपाचें तुम्ही जाता तुम्ही अशें तशें वाटेन चलपाचें तुमकां खबर आसतली इफ देर इज अ पॉटहोल एंड यू ट्राय टू मिस द पॉटहोल विच इज जनरली द केस तूं आतां पॉटहोल पळय आहा तो तूं मिस करता तूं सायडीन वतलो तर पॉटहोलान वचपा ना ते सायडीन वचपच एक प्रॉब्लम आनी तुका ऑनकमिंग व्हेकल तुजेर आडूं शकता फाटल्यान जावं शकता आतां तुमकां हांव सांगता की हालीं रिसंटली आमच्या गोंयांत कितले अशे तरेचे हे जाल्या पळय देर वॉज अ रिसंट ट्रेजिडी ऑन सालेगांव रोड 2 young भुरगे दे लॉस्ट देयर लायफ इन अ हॉरिफिक लेट नायट collision, two-wheeler collision. हे कित्याक लागून जाता देर इज लॅक ऑफ विजिबिलिटी लायटींग बरें ना हाका लागून जाता तुमी पळयलें जाल्यार आमचे नुवें एक सांगता तुमकां नुवें फ्रॉम द आल्लेम बायपास फ्रॉम द आल्लेम सर्कल टील नुवें थंय कांयच लायटींग ना कितलीं वर्सां जालीं आतां ती हायवे चलता बट गव्हर्मेंट इज नॉट टेकिंग एनी एक्शन ऑन डुईंग एनी लायटींग देर तुमी पळयल्यार सबंद डार्क एक काळखाण भरिल्ली वाट ती आनी कितलीशी वाट आहा ती 5 किलोमिटर तरी आसतली त्या वाटेन लोक वता सो मच ऑफ ट्रॅफिक गोज सो मच ऑफ रॉबरीज आर हॅपन्ड पूण गव्हर्मेंटाचें ताजेर लक्षूच ना आनी हालींच एक मेर्से पेंजीन स्ट्रेचर आनी एक मिसअप जाल्ल्यान वेन 2 व्हिलर्स कोलायडेड एंड ते आतां कोलायड कितें जालें हांव सांगतालें तेंच तुमकां की ते पॉटहोल एवॉयड करताले
पॉट होईल अवॉइड करून ते दोघे कोलायड झाले आणि दे वर इंजर्ड अँड शिफ्टेड टू GMC. मागीर आमचे उसगांव ते एक आमचो राजाराम चुलेकर 52 year old, he tragically died in a self accident. Self accident means you are missing potholes or flying off a speed breaker which is not marked properly. So ताका लागून आता ये hazardous state of Goa's interior roads is become to reach the ceiling म्हणपाक जाता. Because everywhere you see Goa is a small state, धाकले राज्य हे गव्हर्नमेंट आहे मॅनेज करपाक कांयच नाही. पण लक्ष ना, there is no attention, there is no love for the people. People have voted you are in power, so you are happy with your power. आता किती करपाचें तसली जाल्लें आहा. So people have not been given attention, they are not being given attention. मागीर तुका सांगचें म्हणल्यार there was a near fatal crash at Ukasai National Junction where Mr. Sanmesh Mayekar, आमच्या उकासाई सरपंचाचो चलो, तो seriously injured जालो. He was rushed to the hospital and the driver was escaped with some minor injuries. आणि लोक तांचो सांगता की पुअर विजिबिलिटी म्हणून म्हणजे लायटिंग बी कांयच ना अँड लॅक ऑफ स्पीड रेग्युलेशन एट द जंक्शन. स्पीड रेग्युलेशन म्हणजे इवन इफ यू पुट स्पीड ब्रेकर्स दे डू नॉट मार्क दो स्पीड ब्रेकर्स. स्पीड ब्रेकर्स घातले म्हणून जायना, ते कंप्लीट हे आसता प्रोसिजर आसता. वन्स यू पुट द स्पीड ब्रेकर यू पेंट द स्पीड ब्रेकर सो दॅट ऑनकमिंग रायडर्स व्हेकल्स कम टू नो अबाउट इट. दिस कॉन्शियसनेस should be there in any government, but this government doesn't have it. So we ask this government that you cannot just build a state with broken dreams and bloodied roads. You must think about your citizens. You just can't build a state based on your vote bank politics and just run it for the sake of it. You can't do just makeshift make believe promises to the people and just run the state for the sake of it. You have to take care that the citizens get the benefit of your governance. This benefit is not coming to the citizens of Goa. They're not bothered about it. Things are going as they go on. So many stretches of roads are have not having visibility. Potholes are lying for months and years together. In front of hospital, तांणी आमचे सिवेटाचे काम केल्लें गेल्ल्या वर्सा मागीर ते कितलोच ते तशेंच जाल्लें. मतलब ताणें बेश्टे भरले ते टँक्स केल्ल्यो त्यो सायडीन तांचे भरले आनी ताजेर कांयच मुखार ना. मॅनहोल जाल्लेली कांयच मुखार ना. पीपल वर जस्ट कमिंग अँड फ्लायंग ऑफ ते अँड दॅट इज जस्ट बिफोर द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. म्हणजे तुमी हांगा पडचे मरचे आनी मागीर तुमकां व्हरपाचें हॉस्पिटलान अशी तांची पद्दत दिसता म्हाका. सो देन रिसंटली आनी मातशें पॅच वर्क केला आनी अजून पासून तुज्यान ते स्मूथ त्या रस्त्यार वचपाक जायना. तूं केअर घेवन वचचें पडटा. यू हॅव टू बी बॉदर्ड अबाउट हूज ऑन युअर सायड एवरीथिंग. यू कॅनॉट बी फ्रीली मुव्हिंग ऑन दोज रोड्स. सो दिस रोड सेफ्टी is a primary need, not a welfare. It's a need. It's a need of Goa and Goans, and we ask this government to please rise up. मातशें ध्यान दिया हाजेर आनी हे रिपेर विजिबिलिटी हे मातशें तुमी एड्रेस करा. नाजाल्यार it will be a problem for Goa. You are unnecessarily putting Goan lives at risk. Please do not do it. That is our appeal to this government. As a government who is governing Goa, please have concern for citizens. लोकांनी निवडून दिलं जाय तर बरें जाता. हो गुन्यांव गव्हर्मेंटाचो म्हणपाचो न्ही. ते आमी त्या मनशान निवडून दितात. त्या मनशांनी आमचें काम करपा जाय. इतले लोक आमचे आमदार बोवाळ मारतात, गव्हर्मेंट तेजे कडेन लक्ष दिना. अशें जावपाक शकना. बरे लोक आसात. इतले आज 70 वर्सांनी हिंदुस्तान चलता. काय बरे लोक हितून येयले, राजकारणांत येयले. काय बरे रायज चललेले. कोणाचेर हें केलें ना तेणी. आनी आतां सरकारान एकामेकाचेर बोट दाखयतात हें कशें? अशें जावंक शकना. बरे लोक आसात आनी त्या बऱ्या मनशांनी लोकांनी राजकारणांत येवचें आनी बरे भुरग्यांनी राजकारणांत येवचें हें म्हजी इच्छा. आमच्या लायफांत जालें. लोकांचें बरें जावचें, लोकांचें कल्याण जावचें ही आमची इच्छा. आनी ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागतां बरे भुरग्यांनी मुखार येवचें.